वाशेल ह्या श्रीदेवी महाकालिका मंदिरान आमचे सगळे व्रतस्थ धोंड जे म्हज्या फाटल्यान सगळे उबे आसा तेंच्या मदीं आज ह्या देवळान आयज फाल्यां देवीची जात्रा आनी त्या निमित्तान हे व्रतस्थ धोंड आपलो जो कितें वार्षिक जो उपवास जो आसता व्रत जे आसा तेजें पालन करपाक ह्या आसऱ्यान हांगा रावलेले आसा। जशें आमच्या पयलीं धोंडान सांगलेलें आसा तशें सुमारे लागीं 50 वर्सां जायत येता आसा आनी हे धोंड जे आसा अतिशय शिस्तबद्ध रित्या आपल्या व्रताचें पालन करता आसा। गोंयांत अशीं अनेक देवळां आसा, अनेक मंदिरां आसा, अनेक जात्राय बी जाता आमी पळयता आसा, पूण शिरगांवच्या देवीची जात्रा आनी हे धोंड अशें जे वातावरण निर्मिती जाता ह्या म्हयन्यान वैशाखान अशें आनीक खंयच आमकां पळोवंक मेळना आसा। एक जात्रेक हे धोंड जे आसा हे आपले एक हौस म्हणून अजिबात पुराय करता अशें ना आसा, तर अतिशय आपूण एक भक्त आनी आपल्यान आसलेली जी देवीच्या बद्दलची श्रद्धा आसा ती जागृत करपाची, उजागर करपाची ही एक वर्सान एक आमकां संद मेळटा आसा आनी ती अतिशय श्रद्धेन आनी अतिशय पावित्र्य दवरून सगळे जाण धोंड आमी पाळटा आसा। खूब बरें दिसता की आयज आमी ल्हान ल्हान भुरगे सुद्दां पळयता आसा अशें हे आमच्या धोंड परिवारान सहभागी जाता आसा। पूण एक मात आमी जे देवीचे भक्त म्हणून जे आमी नांदता आसा तितून तेंच्यांनी आपली शिस्त जी आसा ती एका पयली प्राधान्य दिवपाक जाय। कित्याक आमी पळयता की अशे अनेक आमकां ते दोळ्या समोर आमी पळयता की धोंड जे आसता ते तांकां लोक नमस्कार करता आसा की तुमी खरेंच देवीचें रूप अशें म्हणून लोक पांया पडटा आसा। पूण ताका आमी खरेंच अधिकारी आसपाक जाय जाल्यार आमच्यान जे भाव जो आसा देवाच्या बद्दलची आमची जी भक्ती जी आसा ती खरेंच दाखोवन दिवपाक जाय। आनी अशें हे अतिशय प्रेमान एकामेकाच्या सहवासान हे गेली 50 वर्सां आमी ह्या देवळान हांगा वास्तव्य करून आसा ते आमी गुबलावाडा ओशेल ह्या ल्हानशा गांवान हे धोंडाचें व्रत आमचे हांगा पाळटा आसा। अनेक आमच्या गांवांचे लोक जे आसा हे आमच्या मदीं सहभागी जाता, अनेक जाण आमकां अनेक सहाय्य करता, दान दिता आसा, आमचे जेवणा खाणाचें साहित्य सुद्दां ते आमकां पुरयता आसा। पूण अशें आमी सगळे मेळून मिसळून हे सगळे भक्तगण जे आसा हे श्रीदेवी महाकालिका कुंभळेश्वर ह्या मंदिरान हांगा सेवा म्हणून करता आसा। श्रीदेवी लहराई माता की जय। हांव श्री प्रेमानंद मांद्रेकर लहराई भक्तगण गुबलावाडा ओशेल तुमकां सांगूंक सोदता की आमी गेली 48 वर्सां हांगा देवीच्या नांवार व्रत करता आनी श्री देवी लहराईचे आमकां खूब प्रमाणान सहकार्य आसा, जावं भक्ती आसा, भक्ती केल्ल्याचें तेजें फळ आमकां आसा। आनी आमचे ह्या देवस्थानाक नवीन नवीन भुरगे व्रत देवीचे हे जाल्ल्या कारणान जागृताय चड जाल्ल्या कारणान नवीन नवीन धोंड हांगा आमकां वर्सान वर्स जातात ते देवीची श्रद्धा आनी हे करून तेन्ना देवीन आमकां सगळ्यांक बरो आशिर्वाद दिला आनी त्या प्रमाणे आमचे सगळ्यांचें बरें केल्लें आसा। हांव मागता सगळ्यां कडेन की देवीचें तुमच्यांनी सगळ्यांनी बरें करून हें करचें, नामस्मरण करचें आनी तुमच्या मना सारकें सेवा करून मना सारकें तुमच्या देवी कडेन मागून घेवचें। धन्यवाद।